Sophia, la visoria, tu ti arriva, la gloria, ma la danzo, la casa mia, la luna tu, oratoria, civita tu. Babače, a ne putače, a ne povitratnenče na vi. Prorživan zalja Jezuči, šanti tumče sovjasu. Tumče sovjasu. Mogača bav bojnino, aiz ami ya dev mundiran ektaj zaljad. Amča bava sopik nimno adios korog. Aple sonsaratle karya sopon, bapaši to potun gela. आपल्या लांबीक जिवितांत ताणें जायतें बरें शिपडायलें. ताच्या जिविता खातीर देवाक दिनवासूया. मुनीस ओस्कोत जायते पावटी तो चुकता. आपल्या जिवितांत आदारलोल्या कसल्याय पातकाचें कोत आमच्या बावाक आसा जाल्यार देवान तें धुवून काडूंक आनी आपल्या सोर्गींच्या राज्यांत ताका घेवंक ह्या पोवीत मिसा भेटेन कोतकोत्यान मागुया. लुईस मिंगेल द कोस्टा जाका आमी सोफी म्हूण उलो करताले ताका देवाच्या हातान घालून ही मिसाची बेट आमी भेटयता. जेजूच्या कोस्टा मोरना आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं जेजून आमकां सुर्गींची दारां उगडल्यांत. ही आमच्या मनान काळजान घेवन ही मिसाची बेट आमी भेटोवंक फुडें सरतना आमी मनीस कशी चुकता हांव देखून खालतिकायेन बोक्सणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओम जो प्राद, ओम जो प्राद, ओम जो बू म्हणू प्राद. पासत बघून सदांच कुवार मारियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. भोव दयाळ बापा, लुईस मिंगेल सोफिया तुझ्या पुताच्या मोरणाच्या दिसात सोर पदवीदार देवा आमच्या बापा
तुझो पूत मेलो आनी मोर्नांतलो पुनूर जिवन जालो म्हूण बाबार्थान आमी ओळखून घेता. ताची सवे मरून गेल्ल्या ह्या आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जिवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या स्वामिया तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनान. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. आपलो काळ भरचे आदी पर्यान सगुणी मनीस मरत तर ताका विसो मेळटलो. खूब वर्सां जियेलो म्हूण मनशाक अदीक मान मेळना. लांब ओक वर्सांनी मेजिनात. जाणवाय हीच मनशाचे दोवे केस. निर्मळ जिवीत हेच म्हातारी पिराय. तो देवाक मानूंक वावुरलो आनी देखून देवान ताचो मोग केलो. पातक्या मदें जियेता आसतना ताका वयर उबारून व्हेलो. कोटेपणान ताची जाणवाय कोटायना जावंक व गादकेपणान ताचो आत्मो कोट्या मार्गार पावयना जावंक ताका वयर उबारून व्हेलो. कित्याक कोटेपणाची बुलोवणी बरे ते लिपोवन दवरता. कोर वंडोवण्यो नेणटे काळीज कुसोयतात. तोळ्याच काळान सुपुर्णायेक पावून ताका लांब ओंक मेळ्ळे. ताचो आत्मो सर्वेस्पराक मानवलो. देखून ताची भोवती वस्तल्या कोटेपणांतलो ताका रोखडोच व्हेलो. लोकान हे पळयले पूण तांकां कांय समजले ना. ती समजूंक पर्यान कबूल नासली की देवाची कृपा आनी काकलूत ताणें वेचून काडलेल्यांक दवरलेले आसात आनी तो आपल्या भक्ताची राखण करता. देवाचे उतोरे. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जवाब जातलो. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. आनी एक पावट म्हणया. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशे मेरू तानेता उदकाक वावते जोरींतल्या तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो ताचे दर्शन घेतलो. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विस्वासी म्हूण कळय. तुज्या उर्चीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास धरून हांव वेता. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी सोडून वेता. जबाब. आत्म्या म्हजे आत्मो म्हजो तानेला. उद्गार. म्हज्या बापाची खुशी ही जी सगळी बापान म्हाका दिल्यात ताचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय. पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें नवें जिवन करचें. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासून. जुवामा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूच्या कुरसाशी ताची आवय, ताच्या आवयची भयण क्लेओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदेलानाची मारिया
ह्यो बिओ आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसांक पडोवन जेजून आवयक म्हणे, अस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हणे, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. त्या उपरांत सगळें सोंपातले म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक सपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणे, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलेले दोंडूल थंय आसलें. तांणी शिरक्यान बुडयल्लें एक आलोंबे बोडेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयले. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणे, संपादले. आनी तकली भागोवन ताणें प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाड भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा एक व्हडलो दीस मनयता, शिंजेचो बुधवार. आनी जायते जाणां सकाळीं मिसाक जेन्ना आयिल्लीं तेन्ना कपलार ते शीज लावन तुमकां हो उगडास केल्लो, मनशा तूं धूड आनी धुडीन तूं वेतले. मनशा तूं धूड धुडीन तूं वेतले. आनी आमकां उगडास केला की आमी सगळीं धुडींत वेतली म्हूण. आनी आयज आमच्या बाबाक सोफीक आमी हांगा घेवन आयल्या सांजेची. आनी उगडास करतात आमी सगळीं मरतली म्हूण. वी ऑल मोर्टल बींग. आमी हांगा संवसारांत रावूंक येवंक ना. आमी सगळीं एक दीस देवा घरा पावचे आसा. आनी ताचेच खातीर सार्त म्हणटालो एक फिलॉसॉफर तत्वगिन्यानीस, जितले पावटी हांव मरणान भागेली जाता, पडयता मनीस वेता तो, तितले पावटी हांव म्हज्या मरणान वांटो घेता. म्हणगे हांव म्हाकाच उगडास करतां की हांव एक दीस मरतलो म्हणून. पूण मरतलो आनी ताचेच खातीर तोय म्हणटा, जेजो हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयलां आनी तें तुमकां सुभापणी म्हाका मेळ्ळें जाय. आनी ताचेच खातीर मरण आमकां फकत उगडास करता ते सुभा जिवीत जिवपाक. आनी हेच सुभा जिवीत म्हणटा ते कशें? आनी ताचेच खातीर एकटो बरयणार म्हणटा, तुजें धोरण कशें आसा तशें तुजें जिवीत जातलें. म्हणगे तुजो शेवट तूं समजता मरणान कोबार जाता आनी कांयच ना, फुडल्यान जिवीत ना. जाल्यार जायती चिंतपां आसतली, जशीं खावया जेवया मौजां मारुया. हें जिवीत हांगा सरलेंच. पूण तूं तर चिंत्ताय तुजें धोरण आसा मरणान तुका आनी एक नवें जिवीत मेळटलें. आनी तें मेळोंक जाय जाल्यार तुवें संवसारान करूंक जाय तुजें सुभा जिवीत. जाल्यार तुजें चिंतपूय दुसरें आसतलें, तुजें धोरणूय दुसरें आसतलें. म्हणगे हांवें हांगा वावरूंक जाय देव्या पेल्याच्या संबंदान जेवपाक. आनी ताचे खातीर केन्ना मरतलो कसो मरतलो कोणाक खबर ना. आयच्या जाणबायच्या पुस्तकान आमकां हेंच उगडास करता की आमचो शेवट केन्ना जातलो तें खबर ना म्हणटा. कितली लांब आवक आमकां मेळटली आमकां खबर ना. तुजे केंस पिकतले आनी मरतलो खबर ना म्हणटा. पूण शेवट आमचो येतलो ही खात्री आमकां आसा. आनी शेवट तर येतलो ही खात्री आसा जाल्यार आमचें जिवीत म्हणटा सुभापणी जिवंक जाय. आनी हेच सुभापणी जिवपाक कशें करतलो? आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां सांगता जेजू म्हणटा शेवटाक पावलो. शिरक्यान भरलेले दोंडूल थंय ताणें घेतले म्हणटा. आनी तेमीन घेतले आनी ताका बोडेक लावन ते ताच्या तोंडाशी पावयले. आनी मागीर ताणें म्हणलें संपादलें. संपादलें म्हणगे सोंपलें. पूण सोंपणेन
थंय कोबार जायना म्हणटा, देर इज अ न्यू बिगिनींग, एक नवें जिवीत आसा. आनी हेंच आमकां शुभ वर्तमानान सांगूंक सोदता, सोंपात न्ही एक नवें जिवीत आसा आनी तें जेजू बरोबर आसा म्हणटा. आनी तूं जेजून जियेता रावता आनी ताचे बरोबर आसता तेन्ना तुका हें जिवीत फावो जाता. आनी कशें तें फावो जाता? लोकांचे शुभ वर्तमानान आमकां इमावसाची वाट मेळटा. थंय ते जेजू मेलो म्हूण समजून निराशे जावन वेताले म्हणटा जेरुजाले भायर. आनी तेन्ना तांकां जेजू मेळटा म्हणटा, तांचे कडेन उलयता, ताजे उंड्या मुंडेन वांटो घेता. आनी तेन्ना जे म्हणटा आमच्या काळजान कितें तरी जातालें न्हय म्हणगे सांगूंक सोदता की दोन वस्तू आमच्या जिवितान भोव गरजेच्यो आमी संवसारान जियेतना. आनी ते म्हणटा एक देवाचें उतर आनी दुसरें म्हणटा मिसाची भेट. देवाच्या उतरान त्या वेळार जेजू तांचे कडेन उलयलो आनी जें कितें घडलां तें तांकां कितें तरी अर्थ मेळ्ळो. इट मेड सेन्स टू देम. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरान वांटो घेतां वो वाचतां आमच्या जिवितान आपणायतां, कितें तरी तें म्हाका सांगूंक सोदता. आनी ताचेच खातीर म्हज्या जिवितान म्हाका अर्थ मेळटा जेन्ना हांव देवाचें उतर म्हज्या जिवितान वाचता, देवाच्या उतराचो अनुभव घेता म्हज्या जिवितान, आनी देवाच्या उतरान हांव भांडिल्ली जाता. आनी तेन्ना की म्हज्या जिवितान एक भाग जिवाड जाता. आनी दुसरे सुवातेर आमकां सांगता तो मोडणेन वांटो घेतलो म्हणटा. म्हणगे सांगूंक सोदता की हे मिसाची भेट जावन असो एक म्हत्वाचो भाग जंय हांव हे देवाच्या उतरान वांटो घेता खरो, पूण जेजू म्हज्या काळजान भितर घेता, जेजू म्हजे जिवीत जिवाड करता. आनी ताचेच खातीर कसलें खत पासून आसा जाल्यार म्हाका आदकांतले तातूंतले भायर सरूंक म्हाका तो आदार दिता. आनी मिसाची भेट ही व्हड भेट, व्हडांतले व्हड मागणें म्हूण आमकां सांगता. तर ही दोनी वस्तूंचेर म्हणटा आमचे जिवाड जिवीत धरलेले आसा. आनी ते तर धरलेले आसा आमच्याय जिवितान हे जिवीत जिवाड करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमचोय भाव सोफी जायतो वावुरलो आपल्या जिवितान जिवीत जिवाड करूं, कडे संकश्टान कडे त्रास आयले जायत ताच्या जिवितान. शेवटाच्या दिसांनी जायते ताणें सोशय पडले, पूण थंय उरोंक ना म्हणटा. ताचे जिवीत जिवाड आसले, कोणय मेवता बरें उतर तो दितालो, कोणाकूय कितें गरज आसल्यार तो पावतालो. आनी असले उदार काळजाचे जिवीत ताजे देवाक मानो म्हूण आमची मागणी. आनी ताचेच खातीर आयज तर आमी हांगा आयला हेंच मागपाक, सायबा ताका तूं पाव. ताचे गरजे वेळार आतां जेन्ना तो आकांताक सांपडला म्हणटा आमी मरना वेळार ताका तूं पाव. आनी हे वरवीं देवान ताका सर्गींच्या रक्षाचो मुकूट मेळो म्हूण आमी सगळीं हे मिसाचे भेटेंतल्या प्रार्थनांतल्यान देवाक आमची मागणी उबारुया. Thank you.
म्हज्या बाबा भयणीनो या आमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या खोनवाड्या बापा तुज्या पुता सोफीचे सोडवणे बसत आमी तुका हे बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणे ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो ताका दोयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळू म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेच पोर तुमचे सव्य आसू आमची काळजां उबारुया. सर्वेस परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सोर काणी आनी सोर तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरण आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा तरी तुजे खोनवाडायेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या घासाक आमी सांपडटांव तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताचे सांगाता नव्या जिवितांत तूं आमकां आपयताय. ह्या पासत देवदूतां आनी भक्तां सांगाती प्रितुमे निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगा. आपलेच कशें कश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनीक कोराराचें हे रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुनचे पासत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Oh,
जेजूच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि व जिविताचो उडो आणि ही चळवणीची काल तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता। सर्वेस्वर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आणि सगळ्या आज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीतिमोगांत वाडय। सर्वेस्वरा तुझ्या साकरा लुईसाची काकलूत कर ताका या संवसारांतलो तुवें आपोवन मेलय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामळ पडोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दरेका भाव भणाची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन ससे भाग्यवन धर्म दुता भाग्यवन ससेवाज भाग्यवन फ्रांसीस शावियर आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणदारान जेजून आमकां सर्गीच्या बापाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शिकयला हे मागणें जेजून शिकयलोले आमचो बाव सोफी सवार पावटी आपल्या जिवितांत म्हणटालो आज तें ताच्यान करूंक जायना तर आमी ताच्या नांवान आनी ताचे पासत हें मागणें सर्गीच्या बापा मुखार उबारतना ताचे पोतिनीक ताच्या दुवेक सांगाता घेवन तांकांय बुजवण मागून आमी सर्गींच्या बापाक उलो मारून म्हणुया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची बातकां घोस आनी आमकां ताल्लीन म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्तचे येण्यान आमी बर्मशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच खशे परमणे तिका शांती दिया आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जजियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया। देवाची शेली संसाराची पाकातली आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराची पाकातली आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराची पाकातली आमची
ही देवाची शरी संसाराचे पाप काडटा ती. हो जावन आसा मरून पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमकां आमच्या दुखांत बरवासो हाडटा तो. ताका घेवंक आमकां आपयल्यान ती आमी सुभागी.
प्रार्थुया प्रीतिवंत बापा या आमच्या संसाराच्या पयणा वेळार तुझ्या पुताचे मास आणि रगत आमचे वाटेचे जेवण जावं तुवें दिलाय. तर ह्या पवित्र जेवणात तुवें पोसलेल्या आमच्या बाबा सोफीक हाका सासनाच्या जेवणात आतां बसय म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी बाबा भयणीनो आमच्या बाबा सोफीको लुईस मिगेल कॉस्त हाका म्हयन्याचे मीस एब्रिलाचे दुसरेर शेनवार तो 8 वरांचेर सकाळच्या 8 वरांचेर ते म्हयन्याचे मीस करतल्या. Sad was the parting of our dear Sophie, who we loved so much. We are left with sweet memories of him. In some small way or the other, previous memories of him will come to us. And those moments we have to live on, knowing that he is in a better place now. Sophie Mama was a man of his own kind. Down to earth, a doer and achiever of his desires and dreams, a precious son, a loving brother, a devoted husband to Lena, an exceptional neighbor and a friend to many. He will be missed by Cookie, the apple of his eye, who will look out for that comforting hug, but will find solace in the fact knowing that he's no more in pain. His nieces and nephews will miss his sweet laughter and his guidance. Sophie Amma has been through a lot medically over the past couple of months, and he tried his best to overcome his illness. But the Almighty had planned otherwise for him, and it is his will that we must accept. On behalf of his wife, daughter, and family, I extend my gratitude to Father Valerian Vars, Father Noel De Costa, Father William, for celebrating the Eucharist. I thank the parish priest, Father Candido Fernandez, and Father Martino Dorado for all the help rendered. I thank the choir, Ribello Undertakers, CCRTV, and the sacristan. A special thanks to his caretakers and Seema, who has taken so much care of him over the past couple of months, and to all who have helped him when in need. A humble thanks to all you present here and those who are watching it online for being a part of Sophie Mama's life. We take comfort in your kind and thoughtful expression of sympathy. Is deeply appreciated and gratefully acknowledged. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्यांचे चाली पोरमणे पाळटना दोनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची सोफीची आमी मातयेक लायता ती विनाची कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यांत मेळूं अशें
मोर्नाच्या झाडांतलो आणि पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागी राजी जाऊन बोऱ्या गोवड्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आणि भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जाऊ. तुझ्या आदीन करता जेजू तांय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण तीर भरवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक साबार देण्यांनी तुवें बोल्लय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाजता. सर्वेस्वरा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकरा सोफीक सुर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत उजून आसांव तीं बाबडताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवं शिकोर अशें जेजू सोवें पावून तुजे सांगता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो. क्रिस्ता आमच्या स्वामया वरवीं देवदूत तुका वयकुटान घेवन वरूं तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करू आनी सर्गींच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावो. आतां आमी मांडावडीन सिमितेरीन वेतले हांव. ही रीत मिसाची बेट ही आतां जाल्या ती निमणी निमणो बाग आनी पुरपाची सगळी रीत ती एक म्हणटकच मातशें मनान दवरचें. आमी हांगासर सान सिमितेरीन वेता तेन्ना मागण्यांच्या मनांत वचया. मागुया आमच्या भावा सोफी पासून, मागुया ताचे पोतीने लिना आनी तेचे दुवे सिसिलिया, ताची भाव भयणां सोयरीं दायरीं जी भावान मरून गेल्यात तांकांय बी सर्गींचे राज मागुया आनी हेर सगळीं जी फॅमिलीची वांगडी दुखान पडलेली आसात तांचे पासत मागुया. आमच्याय मेलेल्यांचो उगडास करुया आनी अशें अदीक करून आयच्या दिसा आमी शिजोचो बुधवार पाळटांव. पिराजिताच्या मनान आमी आसांव. हे पिराजिताची रीत कशी आमी ह्या पुरसांवान भाग्यवंतपणान भक्तीन वांटो घेऊया. शिजोचे विश्वास ठेवता ती सगळी सदा काळची मी सदा काळ भागी शिजोचे विश्वास.
आमच्या बाबाक विसरून गेलो सोफी हाका ह्या जिवितांतलो आपणास देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी ओ विनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक स्वाम्याचे आधीन करूया स्वामी आपले शांतीन ताका वेगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू वेळार आमी मोगणाची रीत चालूच दवरून सोंपयता तेन्ना आमची मागणी आमी देवा मुखार किरीत भाशेन उबारली एका मागण्या फाटल्यान तुजो जबाब जातलो जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका म्हणूया आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी मरणा विशीं किरेस्ती समजणी आपले पोर्चेक घेवंक आनी अशे एक नवो बरवांचो तांचे भितर उत्पन्न करून बापा लागीं मागूया मनीसपणाचे उस्कतायेक लागून केल्ल्या सोर पात्रांचे भोगसणे आमच्या बाबा सोफीक दिवंक आनी आपल्या सोतींच्या राज्यांत ताका घेवन बापा लागी मागूया आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं दुखी जाल्ल्या ताचे घराब्याक बुजवण आनी गोठाय मेळूंक बापा लागी मागूया आमी ह्या संवसारांत जियेतना सदांच देवाची खुशी करून जेवं आनी अशें आमच्या निमण्या दिसा तयार आसूंक बापा लागीं मागूया जायते आमच्या मनांत काळजांत खेळटा उदीक करून ताच्या लागच्या घराब्याच्या वांगड्यांक तो आतां कुडीन आमचे मदें ना म्हणटोच जायती दूख भोगता हे बसत
आमी येदे वेळार खेरीत भाशेन उजवणूय मागुया ह्या आमच्या गोराब्याच्या सगळ्या वांगड्यांक. ह्या मरणा वरवीं दूख जाल्या ती पुनर्जीवनपणाचेर आमची नदर मारून आमी आमचो भरवंसो देवा मुखार अदिकूच खोल करू. आज आमी शिंजेचो बुधवार पाडला आनी वो शिंजेचो बुधवारूय बी आमकां उग्रास करतालो आनी आमी धुडून परत येता. पूण बरोबरूच आतां दिसांत आमी समोरूंक ला देवाचे जरी तर आमची कूड मातयेक वेता आमचो आत्मो सासनाचो आनी हो आत्मो मरोन मरना पूण नव्या जिवितांत भितर सरता हे आमी सत मानता. आनी जो कोण जेजूचे भावार दवरता तो मेलोय जाल्यार सासनांक जियेता म्हूण जेजून आमकां शिकयला. तर हे मनान धरून आतां सगळीं आमची चिंतना आमच्यो दुखी आमची मागणी जेजूच्या मागण्यांक आमी एक करुया आनी अनेक पावटी बरोबर आमी सगळी आमची मागणी ह्या मागण्यांक घालून म्हणुया. आमच्या सर्वेस परब आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या चाकराची सोफीची काकूत कर. आपल्या कोरण्यांची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खोशी पाडूंक सदांच ताका मन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यान थंय एकठांयलोय तेच परी तुजे काकुतीन सोर्गीन देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनांचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभोय आनी आमचे माये मारिये सांगाताय बी. आतां आमी आमचे मागणे देवा मुखार उबारुया. मारिया खुर्सामुडी जेजूच्या मरणांत वांटो घेताली तेन्ना जेजूनूच तिच्या पुतान तिका आमची आवय करून दिली. तर ती आमकां सदांच लागीं आनी आमच्या दुखांत ती बी वांटो घेता. तर तिचेर आमचो विस्वास दवरून तिच्या मागण्याचो आदार अदीक करून आमच्या घराब्याक ताचे पत्नीक धुवेक भयणीक आनी सगळ्या सोयऱ्यांक बुजवण मागून आमी सगळीं बरोबर म्हणया. नमान आनी शेवटाचे आतां आमी सायबीण मायकूच उलो मारून गीत घेवया.
Oh,
Remember?